आज आम्ही हांगा सगळे झाडां वाटपाचो कार्यक्रम आज आम्ही हांगा केला आणि वेगळे वेगळे झाडां म्हणजे माड धरा, चिकू, लिंबू, पेरां, आंबे ह्या सगळ्यांची झाडां आमी सगळ्यांक वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सीन आज आमी वाटल्या आणि हो विकूच न्ही जाल्यार ह्या म्हयन्यान आमी चडांत चड झाडां लावपाचो आमी प्रयत्न करता आणि जनरली पसून पळोवपाक गेलें जाल्यार आज सगळ्या कडेन झाडां चडांत चड आमी लावप म्हाका दिसता आमी पर्यावरण राखपा खातीर आमचो एनवायरमेंट राखपा खातीर जाता तितली आमी झाडां लावपाचो प्रयत्न करपाक जाय। हांव सगळ्या लोकां कडेन मागतां की अजून तुमकां आनी झाडां जाय पडली जाल्यार आमी हाडपाक रेडी आसा। तुमचो रिक्वायरमेंट कितें आसा तो आमच्या ऑफिसान पसून तुमी दिले जाता म्हणून सगळ्या कडेन मागतां की आज आमकां खंय तरी पर्यावरण एनवायरमेंट आमकां सगळ्यांक राखून दवरपाक जाय आनी ताच्या खातीर मॅक्झिमम जाता तितली झाडां लावप हें सामकें गरजेचें आसा। कित्याक आमी पळयता आज ग्लोबल वॉर्मिंग जाता, खुबशें जाता, आमी झाडां मारता हाजो परिणाम आमकां खुबशे कडेन भोगचो पडटा तो फुडल्या आमचे पिळगेक भोगचो पडचो न्ही। त्या खातीर सगळ्यान प्रत्येकान आपणें स्वता एक दोन दोन झाडांची जबाबदारी घेवची आनी तेंच झाड व्हडलें जाता आनी आमकां सगळ्यांक राखूंक मेळटा नाल्यार शेड बरी दिता नाल्यार फ्रुट्स बरी दिता। हें प्रत्येकान सपोज एक दोन दोन झाडांची जबाबदारी घेतली जाल्यार म्हाका दिसता फुडल्या काळान आमकां एनवायरमेंटाचो प्रॉब्लेम जो आज जाता तो जावपाची शक्यता कमी आसा।